क्रिस्त ते मोगाच्या भवन आणि बेनिनो तुमका सुमेस्तांक कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत तसे सर्व कार्मेलीत प्रादींचे नावे मोगासो प्रणाम. आज एप्रिलची 10 तारीख प्राजित काळाच्या 5व्या हत्यांतलो ब्रेस्तार इगज माता आज कनोसा जी मॅगदलेन तिचे स्मरण करता. कन्वर्शन्स म्हणले कॉंग्रिगेशन तुम्ही ऐकला सांपलो धार्मिक मेळवो ह्या मेळाची ती घडणार जावन आसा. तशेंच आज होमिओपॅथी दीस जावन आसा. जायती आमचे मदें होमिओपॅथी मेडिसीन करना आसात, वखद करनातात आसात. ह्या क्षेत्रांत ह्या भलायकी क्षेत्रांत होमिओपॅथी भलायकी क्षेत्रांत काम करच्या तशेंच वावुरच्या आनी हांचे तावन चिकित्सा घेवच्या सर्वां खातीर मागोवंक उडास दवरचें काम करया. बाबयनून देवाचें उतर आयकून ह्या उतराचेर देवाचो उतराचेर नियाळ करचे खातीर सर्वेस्पर देवाचो आशिर्वाद मागोवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. जुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची सुवार्थ अध्याय 8 वळ 50 तावन 50 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 51 to 59. जेजून दुदेवा लागीं म्हळें, सतस हांव तुमकां सांगतां, जो कोण म्हजें उतर पाळटा तो केदींच मरण देखचो ना. जुदेवानी ताका म्हळें, तूं देंवसार लागला म्हूण आमकां आतां स्पश्ट जालें. अब्राहम मरण पावलो, प्रवादी मरण पावल्यात, पूण जो कोण म्हजें उतर पाळटा तो मरण देखचो ना म्हूण सांगताय. तूं कितें मरण पावले आमच्या अब्राहमाच्या प्रास व्हरतो काय? प्रवादी मरण पावले, पूण आपूण कोण म्हूण सांगूंक सोदताय? जेजून जाप दिली, हांव म्हजीच वडवीक उलयना जाल्यार म्हजे वडविकेक मोल ना. म्हजी वडवीक उलोवंक म्हजो बाप आसा. त्या बापाकच तो आमचो देव म्हूण तुमी म्हणटात. तुमी ताका वळखनात, पूण हांव ताका वळखतां. आनी हांव ताका वळखतां म्हणून जाल्यार तुमचे बरीच हांव पडकिरो जायना. पूण ताका हांव वळखतां आनी ताचें उतरय पाळतां. तुमच्या बापा अब्राहमाक म्हजो दीस पळो मेळटलो म्हणून संतोश जालो. ताणें पळयलो आनी ताका आनंद जालो. तितल्यार जुदे म्हणाले, तुका 50 वर्सांचय जावंक नात, तुवें अब्राहमाक पळयलां कितें? जेजून ताका म्हळें, सतस हांव तुमकां सांगतां, अब्राहम आसच्या आदींच हांव आसां. तवळ तांणी ताका मारूंक फातर विंचले, पूण जेजू लिपलो आनी देवळांतलो भायर सरून गेलो. देवाचें उतर. वाकानी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावांनी भयणीनो, प्राजिताचो काळ 5वो हप्तो आनी येवच्या हप्त्यांत आमी भगवंत हप्तो प्रारंभ करता. क्रिस्ताच्या मरणा कश्टाचो नियाळ करता आनी क्रिस्त सवें पुनर्जिवंतपण आमी समरता. पास्कांचें फेस्त आनी पास्कांच्या फेस्ताच्या लागींच आसा आमी म्हणयेत. आनी ह्या वक्ता जेजू एक विशिश्ट बसावणी आमच्या मुखार दवरता. स्पेशल वन, एक विशेष बसावणी. तो म्हणटा, सतस हांव तुमकां सांगतां, जो कोण म्हजें उतर पाळटा तो केदींच मरण देखचो ना. पळया, जो कोण म्हजें उतर पाळटा तो केदींच मरण पावचो ना. देवाचें उतर पाळचें आनी मरणांतावन बाचावी घेवचें, बाचावी जावचें, दोनी एकाच नाण्याची दोन कुशी आशिल्ले पळय. देवाचें उतर पाळताय तूं बाचाव जातलोय, मरण जिखतलोय. तर आमी उडास दवरूंक जाय. मरण जिखोवंक देवाचें उतर पाळल्यार मात्र साध्य सुवाय दुसरी खंयचीच
वाट ना. देवाचें उतर पळयल्यार मात्र आमकां मरण सुकोवंक साध्य जाता. तर देवाचें उतर कितें म्हणटा? कितें जावन आसा? त्या देवाच्या उतरांत कितें आटापून आसा आनी कितें आमी पळोवंक जाय? मोगाचें न्हू, जेजूक पळयल्यार कळटा. जेजू कशें जियेलो त्याच प्रमाणे तुमी आनी हांवें जियेल्यां जाल्यार आमी खंडीत जावन मरण जिखतले. आमी भिवची कसलीच गरज ना. क्रिस्ता परी जियेल्यार जालें. क्रिस्त कसो जियेलो? देवाचें उतर आमचे मुखार आसा, वांजेर आमचे मुखार आसा. कोणाकच ताणें वायट करूं ना, कोणाकच ताणें पाड करूं ना, पूण बरें करीत गेलो. मोग बोगसाणें ताणें वांटलें, सॅक्रिफीस केलो, कश्ट ताणें वोवयले आनी मरणाचेर आनी पदकाचेर जैत व्हरून ते मरणाचेर आनी पदकाचेर आमकांय जैत व्हरूंक साध्य आसा म्हणून तो आमकां शिकयता. मात्र न्ही, आपल्या जिवितांतच आमकां तो दाखोवन दिता. मोगाच्या भावां आनी भयणीनो, मोगाचें जिवीत, बोगसानाचें जिवीत जिवंक कश्ट जावन आसा. कित्याक जेजून आमकां सांगलां की आमी आमच्या मोगासांचोच मात्र मोग केल्यार पावना. जे कोण आमकां द्वेषता तांचोय आमी मोग करूंक आसा. आमचो मोग करतल्यांचो मोग करूंक सुलाभ. आमच्या कुटुंबांतल्याचो, आमच्या इश्टांचो, आमच्या सैऱ्यांचो, आमकां कोण पसंत करता तांचो मोग करचो सुलाभ. तें क्रिस्तांव धर्म न्ही, तें क्रिस्तांव शिकोवणी न्ही. पूण क्रिस्तांव शिकोवण हाच्याकी चड आसा. आमचो द्वेश करतल्यांचो आमी मोग करूंक आसा. कोणी आमच्या कणसुलाक मारल्यार आनी एक पलोय ताका दाखोवंक आसा. कोणें आमकां कश्ट दिल्यार तांचो आमी मोग करूंक आसा. तेन्ना मात्र देवाचे उपदेश पाळिल्ले बरें जातलें. कोणाक मोग करूंक जायना तो मरता आनी जो कोण मोग करूंक शिकता तो ससनाक जियेता. जेजू जियेता, पुनर्जिवन जाला, कित्याक ताणें संपूर्णपणी मोग केलो. परीकपणाचें जिवीत जावं दी ताणें जिवंक ना. तशेंच बोगसानाचें जिवीत, बोगसानय मोगा बरीच कश्ट मोगाचें न्हू. जशें मोग एक विंसोवन, बोगसानय एक विंसोवन जावन आसा. कोणाक सो आमी मोग करता की तांकां बोगसूंक सुलाभ, पूण बोगसाणें परत्यान कोण आमकां दुखयता गे तांकां दिवंक जाय. ते देखून बोगसाण्याकी तितलेंच महत्व जेजू आपल्या जिवितांत दिता. तो म्हणटा, जर तूं कानेक बेटोवन आसाय आनी तेन्ना तुका तुज्या भावाचेर कसोय एक बेजाऱ्या आसा म्हूण उडास येता, तुजी काणेक ती सोड, राजीचा फाटी येवन तुजें आराधन, तुजें बलिदान अर्पी. आनी निमाणें कुस्तार मरतना ताणें म्हणलें, बापा तांकां बक्षी, कित्याक ते कितें करतात तें नेनात. पळया मोगाच्या भावा आनी भगिनीनो, बोगसाणें कितलें गरजेचें आनी बोगसाणें कितलें परिणामकारी जावन आसा म्हणून ह्या उतरांनी आमकां कळटा. आनी जेजून तशेंच केलें. तर मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, देवाचे कायदे पाळचे म्हळ्यार हें. देवाचे कायदे पाळचे म्हळ्यार मिसाक वचचें, आराधन करचें, रेती रेवेचें, संजेचो तेर्स मागणें करचें, नोवेनां करचीं, देवाचें उतर वाचचें, इतल्यार मात्र सीमीत जावंक ना. हें गरजेचें. कित्याक बोगसूंक जावं दी, मोग करूंक जावं दी, मागण्याचें बोळ, सक्रामेंताचें बोळ, आराधनाचें बोळ आमकां हर एकल्याक जाय. तें नासतना हें जायना, हें नासतना तें जायना. पूण केवल लितुर्जीक कार्यांत भाग घेतल्यार मात्र, धर्मीक कार्यांनी भाग घेतल्यार मात्र आमी क्रिस्तांव जाता म्हूण चिंतलें जाल्यार मोगाच्या भाव भयणो, मस्त उण्या चिंतपाचे व्यक्ती आमी जावन आसा. मस्त उण्या चिंतपाचे व्यक्ती जावन आसा. हें सुलाभ. मिसाक वचोंक
मागणें करूंक, तेर्स करूंक, आराधना वेळ जाला हात वयर करून हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणूंक सुलाभ, चड कश्ट नात. पूण बोगसूंक मोग करूंक कश्ट, आनी तें बोगसाने मोग आमी दिवंक जाय. गरजेची कृपा ह्या दिसा सर्वेस्परा देवा लागीं मागया, आनी आमी जर तशें केलें जाल्यार आमी मरण देखचें ना. कित्याक जो कोण मोग करता तो मरना, जो कोण बक्षिता तो मरना. आतां आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्पराक सदां काळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराक सदां काळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराचो आनी ताचे पदवेचो आसरो घेया. दीस रात ताचे मुखामोळ सोदीत रावा. ताणें केल्ल्या असर्या विस्मिताचो उगडास काडा. ताणें उसारलेले न्याय निर्णय तुमचे मोतीक हाडा. सर्वेस्पराक सदां काळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. ताच्या साकरा अब्राहमाच्या भुरग्या बाळानो, ताणें विंचून काडलेल्या इस्रायेलाच्या संततीच्यानो. सर्वेस्पोर म्हणटात तोच आमचो देव. ताची विधी नियमां अख्ख्या संवसारार चलतात. सर्वेस्पराक सदां काळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. ताणें केल्ले बसवणेचो 1000 तकले पर्यंत. ताणें केल्ल्या सल्ल्याचो सदां काळ ताका उगडास आसा. ताणें अब्राहमा सवें केल्लें करार इसाकाक सपतगन दिल्ली बास तिस्सती. सर्वेस्पराक सदां काळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस.
आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत, आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोबत जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, बाळोक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुड मंगळूर हांगासर आज बाळोक जेजूच्या मनाक 9 नोवेनाची मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार, 1 वरार ही सकट मिसां कोंकणींत आसतली. त्या उपरांत 4 वरार,
मल्याळम, 5 वरार इंग्लिश, 6 वरार कोंकणी आनी 7 जावन 15 मिनटांक कन्नडांत. बागेवंत हप्त्यांत मंगळारा आनी बुधवारा दीस म्हणच्या एप्रिलाच्या 15 आनी 16 वेर 40 वरांचें निरंतर सक्रामेंताचें आराधन हांगासर आमी मांडून हाडलां. तें मंगळारा दीस सकाळींच्या 6 वरार मिसाच्या बलिदानाचो सुरू जाता. त्या उपरांत विविध पंगड हांगासर येवन विविध प्रकारांनी आराधन चलोवन व्हरतले. भुरग्यांत आराधन आसतलें, व्हडांत कुटुंबादारांत युथांत आराधन आसतलें. तशेंच धार्मीक आनी लायक कॅरिस्मॅटीक ध्यानाचें अशें विविध पंगडाचे आराधन चलोवन व्हरतात. किर्तनांनी सयत आमी सोम्याची स्तुती करतले. त्या सांगता इन्स्ट्रुमेंटल म्हळ्यार केवल वाजंत्रां मात्र खेळून आमी स्तुती करतले. ह्या पोटी आनी पयले पोटी म्हण हांव चिंता आराधनाक घुमटां वापरून आमी सोम्याची स्तुती करतले. मंगळारा दीस नायट विजील आसा आनी हें नायट विजील मानदीक बाप अब्राहम डिसोजा आब्बो पद्र्याप SPD, त्या उपरांत मानदीक बाप आल्बन डिसोजा आत्तूर तावन, रिचर्ड क्वाड्रोस कर्मेलीत पद्र्याप कपुचिन पद्र्याप आनी शिवमोग्गा दिएसीसचे फादर रोमन पिंटो हे नायट विजील चलोवन व्हरतले. तुमी ह्या नायट विजिलांत तशेंच आराधनांत भाग घेया आनी 40 दिसांचो जे कितें करज आसा तो ह्या 40 वरांच्या आराधना सोवें संपूर्णायेक हाडा. आनी आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन स्टिशा फेर्नांडीस दुबाय तावन, फादर जिग्नेश सोलंकी आनी फादर मायकल मॉरिस दोगी कर्मेलीत जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता देवदीन जोझफ मिरांदा मुडबित्री तावन, एलियस चाको न्यूयॉर्क तावन देवदीन जाल्ले हांकां सर्वीस पर देव सस्नीक पिशे फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.